घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्चनो आज स्नानीक जुवा बाप्तिस्माचे फेस्त जावन आसा. प्रत्येक तरानं आज आमी देवाक अर्घा दिवया, देवा वाकणया आनी देवाक स्तुती करया. कित्याक हो अप्रुबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. हर दिसा ताची काकूत आमच्या जिवितान वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. कित्याक तो आमच्या जिवितान एक एक बासोवणी आमकां दिवन हर एक दिसा त्या बासोवणे वयर तो पाळटा. त्या खातीर आमी ती बासोवणी आज स्विकार करया, मानून घेवया आनी ताच्या सांगात रावया. पळया आयसाया चॅप्टर 48:17 पळया. सर्वेस्पर तुजो सडवंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे खंयचो फायदो तुवें जोडून घेवंक जाय, कितें करूंक जाय तें हांव तुका शिकयता. त्या खातीर म्हज्या मगच्चनो आमच्या मोतीन जायतीं चिन्नां आसात. आमच्या दाळाय म्हणटा आमच्या जिवितांत जायतीं मांडावळ्यो आसात, जायते प्लॅन्स आसात. जावं ते जायनातल्या वेळार आमी निराश पावता, कांगाळ जाता, कावच येता, भिरांत दिसता, भियोन आसा. आखरी म्हणटा गी देवच ना गी, इतले मागल्यार देवान आयकोंक ना गी, कित्याक देव म्हजें मागणें आयकना. जायतीं सवालां आमच्या मतींत आसा. आज म्हज्या मोगाच्यानो आमचे फुडार कितें एक उणास सोडूंक जाय. सकाळच्या वेळा आमचो फुडार कितें कशें चलयचे, खंय वन पावयचे, आमकां कशें उंच उबारचे हें सगळें देवाक कळीत आसा. कित्याक ताणें आमकां रचला, आमी ताच्या अधीन आसाव. त्या खातीर आमची दिश्ट ताचेर कांचोवन दवरूंक जाय आनी ताच्या सांगात आमी जियोंक जाय, ताच्या सांगात आमी जियोंक जाय. कांडी जावन म्हज्या मोगाच्यानो तो जेजू आमकां वाट दाखयतलो, राखतलो आनी सांबाळटलो. आमच्या फायद्याचे कितें जाय, खंयचो आमकां फायदो मेळटा, कशें आमचे फुडार चलोवन व्हरूंक जाय देव जाणा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवा अर्घ येता आसतना म्हणया, सर्वेस्पर देवाक आज दिनवासून गावया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासुया. कित्याक तो बरो आनी काकुळदार जावन आसा, तो आमचो मोग करतलो जावन आसा, तो आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा. सांगाता म्हणून गायनाद्वारे ते जेजूक आमी अर्घ दिवन म्हणया.
सर्वेस पर देवाकास देसैसो बवर्तो सर्वेस पर देवाकास देवाकार का दिव्या तंगा वाकानिया तंगा मिदिनवास्यानी मुनिया महत्कार्या विचित्रा केल्या वर्सोना अद्भुत सर्वेस पर देवाकास देवाकार का दिव्या वाकणिया निर्वासिया हर एक दिवसा जीवित विचित्र अद्भुत कर्णसा सर्वेस पर देवाकास दिनवासुकाव्या म्हज्या मगाच्या त्या सोम्याक आजार काय दिता आसतना आज आमी हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिरसींतल्यान उलयत आसा. मागीर मम्मी आराम नासलेली आनी कंटिन्युअस डिसेंट्री आनी वॉमिटींग स्टार्ट जालेले. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी आमी तें सदांच रिपीट करनासली. मागीर थोडेच दिसान मम्मी आराम जाली. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. आनीक एक टेस्टमनी. हांवें म्हजें इंजिनियरींग 2nd इयरांत ब्रांच चेंज करचे खातीर मागोवंक सांगलें आनी ते ब्रांचांत म्हाका सीट मेळ्ळें. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी हिज टीम आमचे पसत मागल्ले खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलोवन आसा. हांव म्हजी आनी म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 4 म्हयन्यांतावन म्हज्या न्हवऱ्याक काम नातिल्लें, सो हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घाल्लें. सो तांणी म्हाका साम 91 वर्ड्स 15 आनी फिलिपिन्स 4 वर्ड्स 6 वर्ड्स ऑफ गॉड दिल्ले. सो आमी सदांय हांव आनी म्हजें कुटुंब, म्हजो न्हवरो आमच्या मागण्यांत सदांय रिपीट करतलें हांव. आतां ताका बरें काम फावो जालां. आनी एक टेस्टमनी जावन आसा म्हजी. हांवें कंपनींत 11th रिक्वेस्ट घाल्लें. देवाच्या दयेन चिंतनांतलें 11th म्हाका मेळ्ळां आनी म्हजें हेल्थी मस्त बरेंपण आसा. देवाक जावं अर्ग आनी महिमा. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाणेकले सकाळच्या वेळार 5 भासुनी आमी जाणेकले सांगात म्हणून म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. सोम्याचे नाव उलो मारतले हर एकल्याक सडवण लाभतली. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमच्या डालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषेकाचे मुखामळ पळय. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रे तुवें बघयलाय, ताच्या मोठ्याने केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरून सायती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजे येवचे ना, मारीची पिडा तुझ्या तंबासरशी पावची ना. परत आमी 2 टेस्टमनी आयकून ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतावन उलोवन आसा. गांवांत म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक साबार तेंपांत हांव रातीची न्हीद पडनातली आनी डिस्काचे प्रॉब्लेमी आसले. तशें आमी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पेटिशन बरोवन घाल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें उतर म्हजी मम्मी सदांच तिच्या मागण्यांत मागतली. तिका आतां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. तशेंच आमच्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण जालां. देवाक जावं अर्गा महिमा होगला. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. I am from Mangalore and recently relocated to Canada. I had gotten a job at first, but it was really stressful and had a negative effect on my health. So I had to resign from it. When I went back to looking for a job, I sent my petition to Brother Prakash and they gave me the word of God, Isaiah chapter 48 verse 17 and Psalm chapter 95 verse 7. Every day and during my interviews, I recited these Bible verses. By God's grace, I accepted a new offer from a company that provided a good package and flexibility. All glory to God. Thank you, Brother Prakash and team, for your never-ending prayers for us.
May the Lord Almighty shower you and your team with His great blessings. Thank you. प्राइज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज स्नानीक सुवांच्या फेस्ताच्या दिसा ह्या पुरबायचो संदेश आमकां जण एकल्यांक आयकूंक मेळटा. पळया जॉन चॅप्टर 3:25 येतावन जुवांच्या थोड्या दिसा आनी जुदेवा मध्ये एक तर्क उठले. 26 वाचया आमी. ते जुवांसशी येऊन म्हणाले, जुवां सरशन म्हणाले, मेस्त्री योर्दान न्हंय पलतडी तुजे सांगात आसलो पळय ताचे विशयान तुवें साक्ष दिल्ली. आता तोच स्नान दिता आनी सगळी ताचे सरशी वेतात. जुवांन तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले खरीत कोणाकी कितेंच मेळना. देवान दिल्ल्या जुवां अपुरबायन जाप दिता. पळया हांगा म्हणटात जुदेवे म्हणटात की थंय तुवें ते साक्षी दिल्ले पळय तो आतां सगळ्यांक पवित्र स्नान दिते आसा. आज तो वर्तो जाते आसा, तूं ल्हान ल्हान जाते आसे, विशय कितें म्हण ताकाच हांगा म्हणटा की जुवान आपुरबायन म्हणटा की वर्स 27 परतून वाचया आमी. जुवांन तांकां जाप दिली, ताका जाप दिली, देवान दिल्ले खरीत. देवान दिल्ल्या खेरीत देवान दिल्ल्या खेरीत कोणाकी आमकां मुखार वचूंक जायना. म्हज्या मोगाचें हर एकल्यांक दिवचें देणें देवान जावन आसा. विंगड आमकां देणी दिला जावं फ्रो. एकल्यांक पिडे सांबाळचे, आनेकल्यांक प्रीच करचे जावं फ्रो, आनेकल्यांक माथेरांतून मागचे. हर एकलो विंगड देणी पवित्र आत्म्याची मेळून आसा तुमकां. आज बापूरबाई शर्माव दिवचे हर एकल्यांक विंगड देणें देवान आमकां फावो केला. त्या खातीर स्नानीक जुवां म्हणटा की देवान दिल्ले किरीत कोणाकी कितेंच मेळना. वर्स 28 हांव क्रिस्त न्हय, हांव क्रिस्त न्हय पूण ताचे फुडल्यान धाडलेलो. ताच्या फुडल्यान धाडलेलो पूण हांवें तुमकां म्हण हांवें तुमकां सांगल्यांक तुमीच साक्ष. वर्स 29 जाची वकल तो होरेत आं. पूण सरशीन आसा तो धेडो आं. होरेताचो ताळो आयकून वरतो संतोष भोगता. आं. असलो भरपूर संतोष आता म्हजो. आं. तो वाडत वचत जाय. आं. हांव ल्हान जायत येजय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू हांव होरेत सांगात रावसो देडो जावन आसा. मात्र न्हय की प्रत्येक तरा म्हणटा की होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. स्नानीक जुवांचे काळीज पळया वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. आतां असलो भरपूर संतोष म्हजो. वर्स 30 पळया तो वाडत वचाचे. जेजून वाडत वचूंक जाय, जेजून वाडत वचूंक जाय. कित्याक स्नानीक जुवां तोच सोडवंदार. जेन्ना जेजू स्नानीक जुवांले पवित्र स्नान घेवंक गेले हांव योग्य न्हय म्हण चिंता जावं फ्रो. तेन्ना जेजू म्हणटा अशेंच आसूं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू आतां स्नानीक जुवां म्हणटा पळय तांकां ताणें वाडोवन वचूंक जाय. ताणें कोणें जेजून सडवंडरान हांवें ल्हान जायचें. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितान केदार म्हणी आमी कोणा उत्तेजन दिला गी. फर्स्ट पॉयंट स्नानीक जुवांची एक चिंता पळया आनी त्याचे प्रेरण पळया. ताणें वाडोवन मुखार वचूंक जाय. ही म्हजी आशा, ही म्हजी खुशी, ही म्हजी खुशालकाय. परतून म्हणटा पळया आमकां देवाचे उतार थंयसर 29 परतून पळया ताची व्हंकल आनी होरेत पूण सरशीन आसा तो धेडो. होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. आज म्हणला हांव धेडो त्या खातीर वर्तो संतोष आतां म्हजो जावन आसा. ताचो ताळो आयकून हांव संतोष भोगते आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें वाडत वयर वचचें, हांवें सकयल येचें. आमच्या जिवितान ह्या फेस्ताच्या दिसा आपुरबान एक नियाळ करूंक जाय. आज म्हज्या जिवितान एकल्याक म्हण उत्तेजन दिलां की निस्वार्थ रितीन हांवें हेल्प केला की न्हय की स्वार्था खातीर कर. हांवें केला म्हूण 100 जाणां सांगला की तांची नांवां पाड केला की तांकां सकला घाला की तांचे वायट चिंतला की. ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू स्नानीक जुवांच्या फेस्ताच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू हर एकल्यांक कित्याक म्हणल्यार त्या अरण्यांत ताळो कित्याक म्हणल्यार जेजूच्या येण्याक पळोवन जॉन चॅप्टर 1:29 एक घडी भर वाचया. जॉन चॅप्टर 1:29 भोव आपुरबायन
स्नानीक जुवांव त्या सुवातेर म्हणटागी दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या आपणा जेजूक पळोवन, सरशियेतल्या समेस्तान पळोवन स्नानीक जुवांव म्हणटागी पळय या देवाची शेळी पळय ही जावन स देवाची शेळी जेजूक पळोवन म्हणटा ही जावन स देवाची सगळं ऐका सारखे सगळ्यांक सांगता म्हणून जेजूक पळोवन म्हणटा की ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. संसाराची पाप काडटा ती मुझे उपरांत येता एकलो म्हजे उपरांत येता एकलो येता एकलो तो म्हजे आदी आसलो म्हज्या आदी आसलो जेजू आराम आनी अंत जावन आसा जेजू आल्फा आनी ओमेगा जावन आसा जेजू काल आज आनी सदां काल जावन आसा तो म्हजे प्रास पहिले स्थान तो घेता म्हजे प्रास पहिले स्थान घेता पहिले स्थान घेता त्या खातीर स्थानीक जो ताणें वाडोवन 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 वयर वचचे आनी तो होरेत ताचो ताळो आयकून हांव खुशान आसा संतोशान भरला म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमच्या पेल्या ते आमी जेजूक पळोवंक जाय आज म्हज्या इश्टांतय म्हज्या फ्रेंड्सांतय म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांतय हांवें जेजूक पळोवंक जाय स्थानीक जुवांव बरी आमी जावंक जाय म्हज्या गांवान वाडोवन वाडोवन मुखार वचूंक जाय म्हज्या बायलेन वाडत वाडत मुखार वयर वचूंक जाय हांवें सकयल आसतरी व्हडना म्हज्या भुरग्यांनी वाडोवन मुखार वचूंक जाय आज म्हजे दुस्मान कोण म्हजे विरुद्ध आसात म्हजें नांव पाड करतात जावं कोणीय बरें काम करता उत्तेजन दिया बरें तूं करनासाय थंय ल्हानशें एक सूख सोदून सकयल घालचें न्ही आज स्थानीक जुवांवचे भोव अपुरबायेचे एक पॉयंट आमच्या जिवितान भोव अपुरबाय नियाळ करूंक जाय ते पॉयंट आमच्या काळजांत दवरूंक घेवंक जाय ताणें वाडत वयर वचूंक जाय आनी हांवें सकला येवंक जाय आनी जेजूची रास पदवी आमच्या जिवितान पातका कांटाळून नवें जिवितान आमी आयिल्ल्या वेळार जेजू आमच्या जिवितान वाडत वयर वेता आनी पाताक आमचे तो सकयल देंवन कालवारच्या कुर्साच्या मुळान पडटा जेजूक आमच्या जिवितान पयलो जगो दिवंक जाय परतून म्हणटा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू नाच जाल्यार जायत्यो संवसारी संवयो आमच्या जिवितान वाडत वयर वेता जावं जेजूक आमी सकयलो जगो दिता जावं म्हज्या मोगाच्या न्हू थोडी वायट संवयो राग मोसोर गर्व जावं थोडी कर्तुवां आमची जिथं वाडोवन वयर येता जावं आज त्या संवयेक सकयल घाला कार्य कालवारच्या कुर्साच्या मुळान जेजू वाडत म्हज्या जिवितान वयर वचूंक जाय आज म्हज्या जिवितान जेजून वाडोवन मुखार वयर वचूंक जाय खंडीत जावं जेजूक आज वयर उबा राव खंडीत जावन म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमचें जिवीत नंदन जातलें जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 पळया जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की देवान ह्या संवसार असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो वर्स 17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक धाडलो ह्या संवसाराक धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हयच न्हय बगार ताचे मरिफात बगार जेजू क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जावच्या मगे मुखार पुताक सत मानलेल्यांची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या न्हू आज जेजू क्रिस्ताक सत मानूंक जाय आज जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे आमकां जणकल्या बाचावी सुटका सडवण आज आमकां फावो जातले आज स्थानीक जुवांवच्या फेस्ता दिसा एक मोठो एक नियाळ म्हज्या मोगाच्या न्हू हो नियाळ आज ताणें आमच्या जिवितान वाडोवन वयर वचूंक जाय कोणें जेजू आमचे भितर थोडी संवयो मोसो हागे गर्व राग कोणाकी निंदा करची आडपांय दिवची सकयल घालची कुतांत्र करची असले सगळे संवयो कालवारच्या कुर्साच्या मुळान पडोवंक जाय खंडीत जावं तेन्ना आमी रियली त्या सुम्याच्या मोगाची जावन आसता आनी खंय येता तो जेजू आमकां राखून सांबाळून आमचो फुडार आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरून नंदन जाल्ले कुटांव म्हजे आनी तुमचे जातले त्या खातीर ह्या सकाळच्या दिसा स्थानीक जुवांव बरी आमच्या जिवितान म्हणा जेजू तुवें आज म्हज्या जिवितान वाडत वयर वचूंक जाय आनी म्हज्या जिवितान खंयचीय संवय येवूं दी ती सगळी तुज्या पांयाशी पडोवंक जाय कित्याक तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो बरवसो तोच म्हजो जीव दातार जावंक जाय तुज्या शिवाय
दुसरो देवच ना. खंडीत जावन त्या जेजूचेर पातया म्हज्या मोगाचेर. हर सकाळी एक ल्हानशा संवयेंतल्यान भायर येवंक ट्राय करया आमी. जेजूचो आदार मागया. आमकां जाय जेजू, कित्याक आमी ताच्या सांगात रावूंक जाय. आमचें जिवीत नंदन जाल्लें जातलें. आमेन. परतून म्हज्या मोगाचेर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मागया ह्या वेळार आज खंयची सकत आमच्या जिवितांत वाडत वयर वता जाल्यार ते सकत आमी कालवारच्या कुर्साच्या मळार पडून दी. जेजू मात्र आमच्या जिवितांत वाडत वयर येवन दी. मोगाळा जेजू, आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता. तुज्या भगवंतानी अमोलीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन आमकां सुटका पळय. तुज्या सक्त्यान आमकां भर, तुज्या पदवेन आमकां भर, तुज्या ध्यानान आमकां भर. जेजू, आज आमी मागता जेजू, कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला जेजू. एक हेरां खातीर मागचे एक निर्मळ काळीज म्हाका आज रसून दी. हेरांचे सुसरे भोगचे, हेरांक बुजोवचे काळीज आज म्हाका दी जेजू. दुसरे एक बोगसाण्याचे काळीज म्हाका दी जेजू. एकामेकांक समजून घेवचे काळीज आज म्हाका दी जेजू. जेजू, आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कामनांतल्या भावंडांक मात गरजेवंतांक जण एकल्यान तुज्या मुखार उबारता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणी खंतीन बेजारान बुडोवन आसा, टेन्शन आसा, जण एकल्या जिवीत परिवर्तन कर. तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सर्वेश्वर देवा कास्तींपासून काव्या सर्वेश्वर देवा, सर्वेश्वर देवा कास्तींपासून काव्या वर्तन म्हणया सर्वेश्वर. सर्वेश्वर देवा कास्तींपासून काव्या प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचो दीस वर्तो जावन आसा. उल्हासान गावया, उल्हासान रावा, संतोषान रावा. निरासपण तुमकां सण नसुनी, बरी भलायकी जेजूच तुमकां आयचे दिसा दिवं दी. मोतीची समाधान तो जेजू दिवं दी. खंयची पॅटिशनां तुमी आयचे दिसा घाला, ती सगळी पॅटिशनां तोच जेजू तुमकां आदारा पावूं दी. आज तुमकां बळवंत करून दी ताच्या मोगान. त्या खातीर एक मोठे उतार जेजू आमच्या जिवितान वाडत वयर आसूं दी. आमचे भितर सगळ्यो करण्यो कालवारच्या सकयल कालवारच्या कुर्साच्या मळार पडून दी आनी ताच्या मोगाची भुरगीं आमी जावया. आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आयकवया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आज सांजेर फादर प्रेम प्रकाश 6:15 वरां फादर प्रेम प्रकाश हांव आनी आमचो विगर हे आराधना चलोवन व्हरतले. 6:30 वरां कोंकणी मीस, 7:09 विशेष पिडेस्तां खातीर कश्ट आराधना आसतले. हर एक गरजे खातीर मागतल्या बॉम्बेची भाव भयणी दयाकर येवंक ट्राय करा. तशेंच 4 तावन 6:30 विनवणेचे आराधना आसतले आनी त्या सुवातेर कोणाक म्हाका मेळोंक जाय हांव त्या सुवातेर आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू शुक्रार फाल्यां दनपारां जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त 3 तावन 4 विशेष मागणें आसा. सुकाय नासतना दनपारां भाग्या. शनवारा तावन जेजूच्या पवित्र काळजाक अति मोगाचें म्हणल्यार जेजूच्या पवित्र काळजा मोगान लासलेल्या थोड्या सांताचे 6 दीस आमी शिकोवन दवरला. त्या खातीर हो म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजा समर्पिल्लो जावन आसा. त्या खातीर दनपारां 3 तावन 4 विशेष आराधनान भाग घेया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. I would like to give my testimony. I was suffering a knee ligament injury and I was told to undergo operation, after which the doctor said that I won't be able to walk properly and it will take a longer time to walk without support. So I put my petition forth to the Lord and I was reading the Psalms that were given to me every day, and after that now I am able to walk freely without any pain in my knee and without support. Praise the Lord. Thank you Jesus. Hallelujah Jesus. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ಅಲೆಲುಯ್ಯ ಅಲೆಲುಯ್ಯ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಮೋಂತಿನ. ನಾನು ಕೊಪ್ಪದಿಂದ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನನ್ನ ಮೊದಲನೇ ಸಾಕ್ಷಿ, ನನಗೆ ಯೂರಿನ್ ಇನ್ಫೆಕ್ಷನ್ ಇತ್ತು.
ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರಿಗೆ ಪಿಟಿಷನ್ ಕಳಿಸಿದೆ. ಅವರು ನನಗೆ ವರ್ಡ್ ಆಫ್ ಗಾಡ್ ಸುಜ್ಞಾನ 16:12 ಓದೋಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದರು. ನಾನು ಅದನ್ನು ಓದಿದೆ, ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ನನ್ನ ಯೂರಿನ್ ಇನ್ಫೆಕ್ಷನ್ ಗುಣ ಮಾಡಿದ ದೇವರಿಗೆ ವಂದನೆಗಳು. ಎರಡನೇ ಸಾಕ್ಷಿ, ನಾನು ಟೈಲರಿಂಗ್ ಟೀಚರ್ ಆಗಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಕೊರೋನಾದಿಂದ ನನ್ನ ಟೈಲರಿಂಗ್ ಕ್ಲಾಸನ್ನು ಬಂದ್ ಮಾಡುವಂಥ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಬಂತು. ನನ್ನ ಹತ್ರ 5 ಮಿಷನ್ ಇತ್ತು. ಆ ಮಿಷನ್ಗಳು ಸೇಲ್ ಆಗ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರಿಗೆ ಹೇಳಿದೆ. ಅವರು ನನಗೆ ವರ್ಡ್ ಆಫ್ ಗಾಡ್ ಕಳಿಸಿದರು. ಅದನ್ನು ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ನನ್ನ 5 ಮಿಷನ್ಗಳು ಸೇಲ್ ಆದವು. ಮತ್ತು ನಂದು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಇತ್ತು ಸ್ವಲ್ಪ, ಅದು ಕೂಡ ತೀರಿತು. ಹೀಗಾಗಿ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಮಾಡಿದ ಎಲ್ಲ ಉಪಕಾರಗಳಿಗಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೇಳ್ತೇನೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ, ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ. ನನಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರಿಗೆ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. ಆಮೇನ್. Praise the Lord. I would like to give 2 testimonies for the favors that God has granted in my family. My first testimony is about my uncle who was very sick with cancer. I sent a prayer request to Brother Prakash and team, and they sent me Word of God, Sirach 38:9 and Psalm 121:7. Me and my family kept repeating the Word of God, and now my uncle is healed completely and is in good health. My second testimony is about my daughter who was having pain in the abdomen for a long time and doctors could not find any reason. I sent a prayer request to Brother Prakash and team, and they sent me Word of God, Psalm 32 and Psalm 121:7. Myself and my daughter repeated the Word of God continuously, and now my daughter is better. I thank Brother Prakash and team for praying for us and guiding us spiritually, and I pray to Jesus to keep them and their family in good health and protect them. I thank Almighty God for all the favors that He has done in my family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Amen. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. चिकमूरताना सुनीता उलयत आसा. 1 वर्सा पयले लॅन्सी आस्पत्रेन काम करत आसलो. काम करता आसतना ताका हार्ट प्रॉब्लम आयले. फादर मुल्लासान 1 हप्तो एडमिट जालो. ताच्या उपरांत ताका 500 महिने रेस्ट करणे जेम डॉक्टरान सांगलें. रेस्ट करणे गेल्या उपरांत मस्त कामाक ट्राय केलें, खंय काम मेळोवंक ना. ताच्या उपरांत तुमच्या मागणी आमी 500 महिने तेन्ना आयकोन आसल्या. ताच्या उपरांत ताका एक आंगड मेळ्ळी आतां. तशें जावन लॅन्सी आतां आंगड घालून 3 हप्ते जाले. तुमच्या मागण्यांत तुमकां मस्त देव बरें करूं ब्रदर, तुमच्या टिमाक. थँक्यू ब्रदर.